थारलेल्या प्रमाणे जी PPT आम्ही फायनल केली ती PPT आयज आमी हांगा दाखयली आणि लोकांक पुराय गोंयचो जो वॉटर डिमांड आसा वॉटर रिक्वायरमेंट आसा आयच्या स्टेटीचें जें पोजिशन आसा आणि ज्या तरेन गोंयचो डिमांड वाडत आसा आणि येणाऱ्या 5 वर्सांक 10 वर्सांक 20 वर्सांक किंवा 2047 पर्यंत जो डिमांड आसा जो आमी जो अभ्यास केल्लो आसा तो सगळो वेवस्थीतपणे आमी तांकां एक्सप्लेन केल्ले आसा PPTच्या माध्यमांतल्यान हांगा जे बॅरेज येतले ताजो इम्पॅक्ट आसतलो ताजो उदक जे आमी खंय दितले कशें दितले आणि आयज 30 ml वयल्यान फुडें लागणार 60 ml ह्या बॅरेजांतल्यान काडपाचें आहा तो वेवस्थीत आमी तांकां एक्सप्लेन केल्लो आसा आणि हे केले नंतर तेंचे जे कितें क्वेरीज आसा तांचे जे कितें प्रश्न आशिल्ले तेंचे प्रश्न जे बॅरेजा संदर्भांतल्यान आशिल्ले आमी प्रश्नांचे आन्सर केल्ले आसा तांकां ताजे बद्दल उत्तर दिल्लें आसा काही त्यांचे प्रश्न आशिल्ले ते बियोंड द बॅरेज आशिल्ले बाकीच्या एरियांतले आशिल्ले ताका लागून हो वेळ न्ही किंवा हो असो ह्या वेळार आमी तांकां आन्सर करूंक शकले ना परत जर तशें कितें आसा त्या प्रोजेक्टाच्या संदर्भांत वेगळे वेगळे इश्यू आसता हे पब्लीक आशिल्ले कारणान टॅक्निकल पॉयंट आशिल्ले पॉयंटाचेर आशिल्ले कारणान तांकां आमी वेगळे वेवस्थीत करूंक शकले म्हणून बॅरेज जावप ना जावप हें ताणें ठरोवपाचें आसा आमचें काम आशिल्लें एज अ ऑफिसर हे बॅरेज कित्याक गरज आसा आनी गोंयची कितें नीड आसा हे तांचे कडेन पावोवपाची ती आमी आयज केल्ली आसा पुराय केल्ली आसा फुडलें डिसिजन हे सरकाराचें आसा सरकारा पर्यंत आयचे जे कितें मिटींग जाली आयचे जे कितें आमी लिरिक्स काडिल्ले आसा त्यो आमी पावयतले आनी अकॉर्डिंगली तेजें बॅरेज फुडलें जें कितें डिसिजन आसा बॅरेजाचें तें ठरलें वतलें हे बांदाराचेर तशें जालें 220 कोटीचो हो प्रोजेक्ट आसा हातूंत बॅरेज हें 120 कोटीचें आसा 2 पायपलायन हे 2 एजन्सीक दिल्ले आसा त्यो 45 करोडाचे आसा अशा प्रकारचो टोटल 220 कोटीचो प्रोजेक्ट आसा इन्क्लुडींग 80% GST आनी बाकीचे कंटिजन्सी हो इनिशियली आमी 30 ml प्रोजेक्ट आतां उदक काडटले पूण ओवरऑल ताजो डिझायन आसा फुडली 20-30 वर्सां कन्सिडर करून आमी हो 60 ml पर्यंत वाडोवंक शकतले ताका लागून आतांच तेजें पंपाचें प्रोविजन आमी केल्लें आसा आनी त्या भायर पायपलायन जी लागतली 60 ml करपाक ती आतांच प्रोविजन आमी केल्लें आसा तेणी टॅक्निकल क्वेश्चन विचारलेले पळय तुमची तयारी नासलेली प्रश्न हे बॅरेजाच्या भायर आशिल्ले आयच्या विशयाच्या ह्या सब्जेक्टाच्या भायर आशिल्ले ताका लागून तशा पद्दतीचें उत्तर आमी ह्या स्टेजीर आयज दिवप आनी सगळें कॉम्प्लिकेशन वाडप ताका लागून सगळें उत्तर आमी दिवंक शकता पयलीं प्रेजेंटेशन काही प्रमाणात काही ठिकाणी दाखयल्लें आसतलें कारण ते वेळाचो बदामी म्हणून ती बेजार आशिल्लो तो आयज ते ऑफिशियली अशा प्रकारचे डिमांड करून नाशिल्लें ताका लागून ऑफिशियली आमी कोणीच नाशिल्ले किंवा आशिल्ले सुद्दां आसत जाल्यार काही प्रमाणात ते मिनिस्टर आसत ऑनरेबल मिनिस्टर आसतलो किंवा लोकल MLA आसतात तांचे खातीर आमी हे सांगपाचें आमचे मेसेज दिवपाचें आसा तेज्या पद्दतीन प्रेजेंटेशन जाल्लें आसूं लोकांचे सगळें आयकून घेतलेलें आसा आतां तुमकां कितें दिसता एका ऑफिशियल त्या WRD डिपार्टमेंटाचे बंधारो जावपाक जाय नाका आतां आमचें तशें हांगा तांचेर हांवें म्हटलें म्हाज्या बद्दल स्पिचेक म्हटलेलें आसा की तांचेर हें सगळें संकट आयलां जर तांचेर हे बंधारो बॅरेज बांदता म्हणून संकट आयलां जाल्यार हे जे वॉटर रिसोर्स डिपार्टमेंटाचे रिस्पॉन्सिबल ऑफिसर म्हणून आमचें महासंकट आसा की हे लोकांक येणाऱ्या काळात 5 वर्सां 10 वर्सां हे रॉ वॉटर आमी जी ड्रिंकींग वॉटर डिपार्टमेंटाक दिता तांचो डिमांड जसो आमचे कडेन येता तो कसो आमी दिवप हे आमकांय एका प्रकारचे चॅलेंज आसा ती हांव महासंकट म्हणना तरी आसतना एक आमकां चॅलेंज आसा आनी चॅलेंज हे डिमांड जर पूर्ण करतलो जाल्यार खंय ना खंय तरी आमकां जशें बॅरेज हांगा आमी हाडले तशा प्रकारचे काही आमचे मस्कोत रिवर आसा आमचे नो रिवर आसा तातूंतले काही रिवर कांयच करूंक शकना आनी मेजर जो आसा जुवारी बेसीन आसतले किंवा म्हादई बेसीन आसतले हांगा काही प्रोजेक्ट आमी काडूं शकता आनी फुडलो येणाऱ्या काळांतलो फ्युचरांतलो डिमांड जशें हांवें म्हटलां की स्वतंत्र जाल्या नंतर 7.5 MLDच डिमांड आशिल्लो तो दितालो आनी आयज सबंद गोंयच्या 750 वयर MLD सगळ्या हितूंतल्यान आमी रॉ वॉटर दिता ड्रिंकींग वॉटर डिपार्टमेंट आमी 100% फेल करना काही प्रमाणात काही आशिल्ले हांगा त्या तरेन ते विचारताले तो विशय कदाचित हांवें तुमगेल्याच रिलेटेड विचारलेले एक आसा ते अशें विचारताले की आमी ते आमचे कडल्यान उतरां जी घेवपाक जाय आशिल्ले ते घेवपाक सोदिनाशिल्ले म्हणजे प्रश्न विचारीत रावलो उतरां आमची अपेक्षा आशिल्ली आमकां दिवपाची आशिल्ली लास्ट आतां जे प्रेजेंटेशन जालें ताजे आन्सर जे टिचर्सांक केन्ना मेळटले आतां
प्रेजेंटेशन जालें आनी ताणें जें कितें मिनिट्स आमगे बरोवन धाडिल्ले आसा आमचें काम इतलेंच आसा की हें सरकारा कडेन पावोवपाचें फुडें व्हरपाचें आमच्या डिपार्टमेंटांतल्यान जें कितें प्रोसिजर फुडलें आसा तें आमी घेतलें ताजो निर्णय फुडें सरकार घेतलो तें हांव कांय सांगूंक शकना.